जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता आमची पोसता गैरान आमकां भरता तुका आमची पोसता गैरान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागी आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू बवर्ती वेळघडी ह्या 3 वरां काकूदारा जेजू लागीं मागूंक व्हडा संख्यान आमी ह्या 1 वराच्या आराधनांत भाग घेवन आसा. एका वराच्या आराधनांत कितल्या बाबडीची आमची काळजां जेजूच्या मोगान भरोन आसात. कित्याक मनशां मुखार आमी न्हय, आमी जिवंत जेजूच्या मुखार आमी हांगा हजर आसा. आज साम 107 वर्स 20 म्हणटागी आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. बरेपण देवाची उतरां थंय आसा. बरेपण देवाच्या जेजूच्या तोंडांत उसारल्या उतरां थंय आमच्या जिवितान बरेपण वळून येता. पळया एक सिंपल स्टोरी म्हज्या मोगाचे न्हू. एक सिंपल गडीत मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 9 पळया. कित्याक थंयसर मुखार सरत वेताना जेजू सुंक्या काट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजू वेता आसतना सुंक्या काट्यार बसूंक उसुली करन आपल्या त्रास चलयतला मातेवाचेर जेजूची दिश्ट गेली. जेजूची दिश्ट मातेवाचेर पडल्या तक्षण जेजू कितें म्हणटा पळया. जेजून ताका म्हणलें हे म्हज्या फाटल्यान. इतलेंच म्हणलें जेजून. एक दिश्ट जेजूची मातेवाचेर पडली. कित्याक मातेवाच्या जिवितांत जे कितें करूंक नाय आसता तें करतालो जावं फ्रो. इवन सुंक उसुली करच्या कामांत तो मग्न जावन आसलो जावं फ्रो. कोणीय एकल्यान पयल्या पटे मातेव हे म्हज्या फाटल्यान. कोणें हे मोगान उरलेले म्हणल्यार मातेवाच्या जिवितांत पयल्या पटी जावं फ्रो. कितल्या लोकांनी मातेवाक शिर आपलाय जावं फ्रो. कित्याक सोंक उसुली करते तूं तशें जा, तूं अशें जा, कितें म्हणल्यार जावं फ्रो. जेजू म्हणटा हे म्हज्या फाटल्यान. मातेवाच्या काळजाक हे उतर स्पर्श करूंक लागलें. मातेच्या काळजाक कितें परिवर्तन येवंक सुरू जालें. मातेवाचें काळीज लासूंक सुरू जालें. एमॉसाच्या वाटेर
दोग जाण शीस हळ्ळेक वेता आसतना जेजू तांच्या मदगेत उबे रावलो आनी तांचेर उलयता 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 आसतना तांची काळजां सिंदूंक लागली, तांची काळजां उसो पेटोवंक लागलो. पेद्रू वडा ताळ्यान प्रसांग करता आसतना तांची काळजां कणवळूंक लागली, तांच्या काळजांत एक उसो, त्या काळजा भितर उसो भितर सरूंक लागलो. मात्र न्ही, तांची काळजां बंद जावंक सुरू जाली. म्हज्या मगाचे न्हू, फाटल्या दिसा स्त्रियेन आपुरबायेची आपली गडीत ती म्हणा लागली, ब्रदर होल बायबलांत एक उतार म्हज्या जिवितांत स्पर्श करूंक लागले, ते साम 107 वर्स 20. हांव कित्याक अशें म्हणटाय, ती म्हणा लागली की हांव सुमार 3.5 पावणे 4 वर्सां हांव म्हज्या घोवाले उलयना. एकच घर आमी आसा, इवन आमी मागणी करता, सांगाता आमरी करता, तुजे मागणें आयकता. आमी पावणे 4 वर्सां हांव उलयना. कितें गरज आसता तितलें मात उलोवचें. मोग नातलो, इवन खंयची इश्टागती आमचे लागीं नातली. भुरग्यां मदें आमी दाखोवन घेनातले हांव, कित्याक भुरग्यांच्या फुडारा विशयान चिंतून आमी कितें आसले हांव मुखाल्यान दाखयनासतना फाटल्यान आमी दुस्मानकाय बरीची येतले हांव. ब्रदर एक दीस आराधनाच्या वेळार म्हजो घोव उलोवंक आयलो. हांवें इतलेंच म्हणलें, मागणें म्हाका, मागणें तुका, हांगा कॉम्प्रोमायज खंयचें ना. तूं तुजें काम कर, हांव म्हजें काम करता. हांवें तुका सांगलां न्ही उलोवंक येवंक नजो. परतून म्हणलो, म्हाका बक्षी, तुका देव बक्षितलो, म्हजे तुका बक्षाणें ना. इतलें म्हणालें, धार धांपून सोडलें. आनीक 5-6 दीस जाता आसतना ही कंटिन्यू आराधना करतली, मागण्या नासली, देवाची तरी बरोवन दवरता, रिपीट करता, सगळें करता. सडनली आराधनात आसता आसतना एक उतार जेजूचे तिका लागले, देवाचे उतार तिका लागले की साम 107 वर्स 20 म्हणटकीर आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. सडनली अनेक वर्सां असे लोक जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 शब्द मनीस जालो आनी तो शब्द आमच्या मध्ये जियेते आसा. हे उतार तिका लागले आनी कितेंय काळजांत उलोवप सुरू जालो. म्हळ्यार हे कितेंय जावं सुरू जालें. जिवा सांगड जाल्ल्या बरी जाता, इवन पडटा म्हूण बगता, ओंकोंक जाल्ल्या बरी जाता, सगळें घामून गेला. ती कितें करचें म्हूण कळीत ना तिका. भुरग्यांक पयल्या भुरगीं नात घरांत, कितें करचें म्हूण कळीत ना. सगळी ती भिजोवन गेला. कितें उसो जक्क करून तिच्या काळजांत पेटल्या बरी जालो. दुसरी वाट ना. दार उक्तेकार म्हणा लागली ती, म्हाका कितें जाता हे म्हज्या आदारा. गवतेस वेट करून रावलो. सडनली आयलो, उदाहरण दिलें आनी क्विकली ताणें गाडी बूक करून गाडी हे करून ताणें हॉस्पिटला व्हेलें. हॉस्पिटला ताणें एका बरी न्हीद. हॉस्पिटला पावता आसतना एकदम ऑल रायट, एकदम सारकें जालें. आनी त्या वेळार ती एक पटी न्हिदोवन जागे जावन उठ्ठा आसतना इतलो राग तिच्या काळजांत आसले, इतली दुस्मानकाय तिच्या काळजांत आसली, इतलें हर्ट फिलींग तिच्या काळजांत आसलें. ते सगळें कोणीय घेवन गेल्ल्या बरी एक हळवायची जिवीत, हळवायची कूड, हळवायची काळीज देवान तिका स्थापीत करून दिलें. साम 51 वर्स 10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. म्हज्या मगाचे न्हू बायल म्हणा लागले गाडयेर, आज तुवें म्हाका वाचयलाय, त्या खातीर आज दुस्मान काय सोडया, कित्याक म्हज्या घरचेक तुंच म्हाका पावलें. म्हज्या मगाचे न्हू एक मोठो संदेश हांव दिवंक आशेता आयचे देवाची उतरां मारिफात. आज आमी कोणाक नाकास म्हूण हेट करून लोटून घालतात गी, थोड्या फावटी 30 मनशां आमच्या घरचेक जाय पडटात. ह्या बायलेन आपल्या घोव नाकास म्हूण लोटून घाले, तोच घोव जाय पडलो. जावं फुरो कितलो घोव नाकास म्हूण बायले लोटता, तीच बायल तुज्या घरची पावताली जाता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या आद्व्यांताच्या काळार तुमच्या जिवितांत जायते व्हड देंवसर नेगेटीव थिंकींग हाडून घालता. म्हळ्यार
नाही जायना तो कांयच काम असो नाही तो तसलो तो असलो त्या वेळा आम्ही उडास दवरूंक जाय आम्ही जणकली ते देवाची रचना ताच्या मोगाची तो आमकां राखून आसा सांबाळून आसा आनी पोसून आसा त्या देवा सदांच आमी खालतीमान जावन जियोंक जाय त्या खातीर पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या फाटल्यान माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो माथ्यान कांयच विचारूंक ना माथ्यान खंयचे सवाल घालूंक ना माते ओटलो आनी तक्षण जेजूच्या फाटल्यान गेलो उपरांत म्हणटा की उपरांत ताच्या घरांत जेजू जेवणार बसून आसतना सपा सुका घरांत दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसा सवे पंक्तीर बसले वर्स 11 हे फारिचेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुका घरा आनी पातक्या संगाता खाता जेवता कित्याक वर्स 12 जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली भलायकी आसल्या वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक आज आमी दुसऱ्यांची अस्कत काय पळोवचें नाका दुसऱ्यांचें उणेपण पळोवचें नाका दुसऱ्यांचे आडे करच्या बदलाक म्हज्याच दोळांतले किसर हांवें काडची बरें सॉरी दुसऱ्यांचे दोळांतले किसर काडच्या बदलाक म्हज्याच दोळ्याचे आसले आडे हांवें पयले काडचे बरें त्या खातीर म्हज्या दोळ्या येदे व्हडले आडे दवरन दुसऱ्यांचो किसर सोदची जाल्यार ते सारके न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जण एकली त्या देवाची भुरगीं ताच्या मोगाची पर्ज आमी जावन आसात त्या खातीर आज कोणेय आमकां अन्याय केला जाल्यार कोणें आमकां वायट केला जाल्यार आमच्या रागाच्या बळान जांफ्रो आमच्याच एक वडपणाद्वारी कोणाक आमी दुखोवन सकयल घालत जाल्यार आज त्या देवाल्या बक्षणे मागया मातेवाक आपोण दिल्लो जेजू भलायकी आसना वैजाची गरज ना म्हणलो तो जेजू आज म्हाका आनी तुका पिडेस्तांक कश्टांतल्यांक अस्कत कसल्यांक आमकां सोदून तो आयला त्या खातीर त्या सुम्याक आज काळजांतून आराधन करया काळजांतून स्तुती करया आमची अस्कत काही जायते आमच्या काळजांत आसा म्हाका तुजी गरज आसना जायते बरे काजारा जिवितांत म्हणटा म्हाका तुजी गरज आसना आसून तुमी सोंसून व्हरा एक दीस तुजीच गरज पेल्यांक पडटाली त्या खातीर तूं देवाच्या दोळ्या मुखार एक मोलादीक जावन आसाय देवान तुका विसला ते वर्ते मोल दिवन तुका तेणें विकतें घेतला त्या खातीर तूं हर एक दिसा त्या देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक तो देव तुज्या पक्षान आसा आमी जण एकले दिमी घालया येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची काळजां उक्ते करया आनी ते जेजू आराधन करया ताका स्तुती करया आनी ताका आमी वाखणया आनी दैवीक सकत ह्या आराधनांत आज आमी अनुभव करता आसतना आमची पिडा आमची अस्कत काय आमची उणेपण आमची इराराय आमची कावचिणी आमची भिरांत आज डॉक्टर बरी करून तांकां पिडा मात्र नाही समस्यो कामनस रावचे इराराय बेजाराय अस्कत काय सगळे बॉन्डेजीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां सोडून सुदी एक निर्मळ काळीज तो जेजू म्हाका आनी तुका रचून दिवं दी एक नवें जिवीत तो जेजू जण एकला प्राप्त करूं दी सर्गीची गुरेस काय आम्हा सर्व ते देवन येवं दी म्हणून आमी जण एकली ह्या आराधनांत आयचे मागया आमकां मेळोवंक आयलाय पवित्र अल्तारार गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार आमकां मेळोवंक आयलाय गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार आमकां मेळोवंक आयलाय पवित्र अल्तारार सगळे म्हणे गुपीत म्हज्या देवा आमकां मेळोवंक आयलाय पवित्र अल्तारार खरो देव तूं आसाय कोंड्या रुपार वैभव तुजो देखता सगळ्या संवसारांत खरो देव तूं आसाय वैभव तुजो देखता
सगळ्या संसार खरो देव तूं आसाय खरो देव तूं आसाय उंड्या रुपार वैभव तुजो देखता तुझो देखता सगळ्या संसार परत म्हणया खरो देव तूं आसाय सुम्या देव तूं आसाय उंड्याच्या रुपार वैभव तुजो आमी देखता देखता सगळ्या संवसारांत एक घडीभर आमचो हात जेजूच्या मुखार उक्ते दवरया त्या युक्रिस्तान त्या जेजूक आमी आराधना करता आसतना ते जीव दाताराचेर आमचे नदर लायता साम 34:5 म्हणटा ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटले आज प्रत्येक तरान लूक चॅप्टर 19:9 म्हणटा की जेजून तांकां म्हळें आयचे दिसा घरा बादशाह बी लाभला कित्याक होय अब्राहमा सपूत निसा की मनशापूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बादशाह करूंक म्हूण आयला जेजून ताका म्हळें आयचे दिसा घराक बादशाह बी आयला आयच्या दिसा घरा बादशाह बी आयला कित्याक होय अब्राहमाचो पूत निजाय की मनशापूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बादशाह करूंक म्हूण आयला आज माग्या एक घडीभर आमचो हात उक्ता दवर रिपीट कर म्हणया सुम्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमी तुका वाखणटा आमी तुका दिन वाजता सुम्या जेजू तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आदार तूं म्हजें सर्वस्व सुम्या जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार आमचे मदीं तूं हजर आसाय जाकेवाच्या घरा तू गेल्ल्या वेळार तुवें म्हणलाय आयच्या दिसा ह्या घराक बादशाह बी आयला आयच्या दिसा ह्या घराक बादशाह बी आयल्या कित्याक होय अब्राहमाचो पूत निजाय की मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बादशाह करूंक आयला निजाय की मनशा पूत सांडून गेले सोदूंक आनी बादशाह करूंक म्हूण आयला सुम्या जेजू वायटांत तावन विघ्नांत तावन अनवरांत तावन दुखाच्या कोणांत तावन बेजाराय तावन अस्कतकाय तावन इराराय तावन म्हाका बादशाह कर जेजू आमच्या कुटुंबा जिवितांत चलची झगडी खेस्तावां इराराय बेजाराय अस्कतकाय आमचेतन पयस कर सुम्या जेजू जाकेवाच्या घरा तूं गेलोय सुम्या सुम्या जेजू म्हज्या राया म्हज्या सडवंदरा म्हज्या जीवदातारा आमच्या घरा आमी तुका स्वागत करता सुम्या जेजू ये सुम्या आमच्या घरांत राव सुम्या आमच्या घरांत राव सुम्या आमच्या घरांत राव सुम्या आमच्या घरांत तुझे उतार म्हणटा गी माते वापरमणे शुभ वार्तांत 22:21 वळी 22 जे कितेंय बावर्तांत तुम्ही मागतात जे कितेंय बावर्तांत तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले म्हणलाय सुम्या जेजू वड बावार्थ आज तुझेर दवरन आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सर सन्या खातीर आमी मागता जेजू सुम्या जेजू सुम्या जेजू बाचाव कर आमच्या कुटुंबाक बाचाव कर आमच्या कुटुंबाक आमच्या कुटुंबांतले उण्यापण अस्कत काय नापयस कर जेजू माते प्रमाणे शुभ वार्तांत 16 वळी 16 सिमाव पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत वय सुम्या जेजू तूं जावन जिवंत देवाचो पूत जावन आसाय तूं आमचो सडवंत जावन आसाय
आमचो सोडवणदार तूं आमचो जीवदातो जावन आसाय तूं आमचो जीवदाता तूं आमचो आदार जावन आसाय तूं आमचो आदार जावन तूं आमचो भरवसो जावन आसाय तूं आमचो भरवसो जावन तूं आमचें सर्वस्व जावन आसाय तूं आमचो सर्वस्व जेजू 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 आमच्या कुटुंबांत असली आमच्या कुटुंबात सगळे उण्यापण सगळे उणेपण, अस्कतकाय अस्कतकाय, अडकळ्यो अडकळ्यो, इराराय इराराय, असमाधान असमाधान, बेजाराय बेजाराय, नापैसकर जेजू नापैसकर सुम्या जेजू, जेजू सुम्या जेजू, राव आमच्या कुटुंबांत राव आमच्या कुटुंबांत आमच्या हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. खरो देव तू खरो देव तूं आसाय उंड्या रूपा वैभव तुझो देखता वैभव तुझो देखता सगळ्या संवसारात सगळ्या संसार खरो देव तू आसाय खरो देव तूं आसाय पुण्या रुपार उंड्या रूपा वैभव तुझो देखता तुझो देखता सगळ्या संसार खऱ्या देवाक आमी आराधन करया खरो देव तूं उंड्याचे रुपा तो खरोच आसा तोच आमच्या जिवितांत अद्भुत अजब ताचेर नदर लावया देखता ताचेर दिश्ट कांसुया ताका आराधन करया ताका वाकणया ताका स्तुती करया तूं आसाय ताका आमी वंदिया रूपा तो आमचे सर्वस्व आसा तुझो देखता सगळ्या हालेलुया दोनी हात वयर बारून हालेलुया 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 सगळे मेळून हालेलुया तो जीव दात्र आमी आराधन करया ताका वाकणया ताका देनवासया तो आमचो आसरो सुमी आमी समर्पित हांव जेजू सगळी कुटुंबां तुज्या मुखार उबारता बेजारायन खंतीन प्रत हस्कतकायन उण्यापणांत सांपडल्या हर एक कुटुंबांक आशिर्वादीत कर येसुमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबाची जिवीत नंदन कर आमच्या बैलांमध्ये असले झगडे झूज इराराय मनोभेद थंड पयस कर जेजू आमी मागता सगळ्या संवसारांत असल्या आयसीयूत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणीर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या प्रत्येक त्या कॅन्सर वळवळतल्या सुम्या आज किडनी डायलिसिस वळवळतल्या आज कोणाचो रिपोर्ट आसा जांफ्रो कोणे ब्लड टेस्ट ब्लड दिला जांफ्रो रिपोर्ट वेट करन आसा जांफ्रो जेजू आज आमी खंतीन आसा दुकान आसा जेजू आज ती अमोरीक रक्त नितळ कर रिपोर्ट नितळ कर जेजू कोणाचे ऑपरेशन आसा जेजू हे ऑपरेशन ते सक्सेसफुली जावं दी अकरेच्या लास्ट मोमेंटार अद्भुत अजब तुज्यान घडोवंक साध्य आसा तुझी वर्ती कुटुंब सकत आमच्या कुटुंबाच्या सरसनाची देवई तुझ्या रक्ता नितळ कर अभिषेक कर आशीर्वादित कर म्हणून तुझ्या लगे परतून आणि परतून मागता Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship and praise you, we glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आराधन तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका हगळाप तुका जेजू पदवी तुका जेजू वंदन तुका जेजू आराधन तू राय सोराय तुका कुलदार देव तू आमचो धनी आमचो सुमी आमचो सोडवंतर आमचो जीवदातर जावन आसाय तू आमचो आधार जावन आसाय तू आमचो आसरो जावन आसाय तू आमच्या जिविताचे झर जावन आसाय वाईट तातून आमकां निवारतलो नवे जिवीत दितलो पातकांत सुटका लाभयतलो एकलो तूं जावन सडबंदा सुम्या आज तुजेर आमी पूर्ण पातळी दवरता जेजू हालेलुया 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 तयो क्रिस्तान त्या जेजूचेर आमचे पूर्ण दिश्ट कांचव्या वळा जाकेवाच्या घरा आयलो जेजू पेद्रूच्या सासूमायच्या घरा आयलो जेजू आज जायराच्या घरा गेल्लो जेजू आमच्याय घरा तो येवन आसा आमचे समस्ये जाणा आमचे कष्ट जाणा आमचे उणेपण तो जाणा हर एक समस्येक परिहार दिवंक जेजूचेर मात्र साध्य आसा त्या खातीर त्या सोडवंदराक उलो मान एक टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार हांव फिजा डिसोजा म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाची साक्ष दिवंक आशेता
पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्घ दितां. पयली साक्स म्हज्या भयणीक कामार प्रॉब्लम जाल्ले आनी ताका कामा वयर चडीच त्रास दिताली. देखून आमी पेटिशन घातिल्लें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. ती आमी सदांच रिपीट करून आसलेल्या. आतां म्हज्या भयणीची प्रॉब्लम सॉल्व जाला आनी ताचें काम बऱ्या थरान चलतें आसा. दुसरी साक्स म्हज्या फायनल एग्जाम्स आनी म्हज्या भयणीक ताच्या एग्जामांत पास जावन बरे मार्क्स मेळोवंक आमी पेटिशन घातिल्लें आनी आमकां मेळ्ळेले वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करून आसलेल्या. आमी पास जावन आमकां बरे मार्क्स पडला. तिसरी साक्स म्हज्या भयणीक सिवियर हेडेक आशिल्लें. हॉस्पिटलाक गेल्ले वेळार ताका मायग्रेन म्हूण सांगलें. आमी भियेवन पेटिशन घातलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें सदां आमी रिपीट करून आसलेल्या. आतां म्हज्या भयणीची भलायकी बरी आसा. आनीकी चड आमच्या कश्टांत हांव देवान आमकां वाचयला. देखून आमच्या कुटुंबान केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचे सर सांदे देवाक अर्घां भेटयतां. तशेंच आमकां हे मागणें फावो केल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव तांकां धाराळ आशिर्वादांनी भरूं म्हूण मागतां. थँक यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया. हालेलुया. जाणेकले आमी क्रिस्तांत जेजू लागीं आमची दिश्ट कांसोवया. विस्वासान आमी सांगता म्हणून म्हणया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यानी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मानी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 2 म्हणटा की सदांच ल्हानवीक बोळी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचे सोडून तुम्ही मोगान सुदर्शन वरा कुटुंबांत विशेषतेन मागया. जाता जाल्यार एकडी आमी दिमी घालया. ह्यो क्रिस्तांतले जेजू लागीं मागया. आमच्या कुटुंबांत कितें समस्या आसा तो जेजू जाणा. आमच्या कुटुंबांत कितें उणेपण आसा तो जेजू जाणा. आमच्या कुटुंबांत कितें अस्खतकाय आसा तो जेजू जाणा. आमच्या कुटुंबांत कितें अडकळ्यो आसा दुबळीकाय समस्या आसा हाता गेल्यार काम जायना की लॉनार आसा रिणार आसात की ह्या सगळे समस्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. धमी सोम्या आज काकूत कर आमच्या कुटुंबाचेर नदर लाय. आमच्या कुटुंबाचे समस्या परिहार कर. आमच्या कुटुंबाचे उणेपण तूं पयस कर. आमचे कुटुंब तुज्या मोगान भर. आमच्या कुटुंबांत असले सगळे अस्खत काय नापयस कर जेजू. तुझे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. सगळ्या बंदकणींतल्यान आमच्या कुटुंबात सुटका लाभय जेजू. जकारिया 2:9 तूं उज्याचो पागोर जावन आमच्या कुटुंबा मध्ये राव जेजू. जफानिया 3:17 जायते तर झुजारी जावन आमच्या कुटुंबात राव जेजू. प्रत्येक तर सगळ्या वायटांतल्यान आमचे कुटुंब राखून व्हर जेजू. पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळें कृपेन देण्यान आमचे कुटुंब भर. आमचे घर आशिर्वादांनी भर. आमचो जागो आशिर्वादांनी भर. आमचो बिझनेस आशिर्वादांनी भर. आमच्या भुरग्यांक जाणवायन भर जेजू. सगळ्या कुटुंबाचे समस्ये कुटुंबाची इराराय कुटुंबाची बेजाराय कुटुंबाची अस्खत काय सगळ्या कुटुंबाची इराराय आमची तन पयस कर जेजू. आमची कुटुंबा माया मोगाची जावं दी. आमची कुटुंबा मागण्याच्या सक्तीन भरली देव बिरांतीन भरली जावं दी. आमच्या कुटुंबातली उणेपण नापयस कर जेजू. तुझ्या लागीं आयचे आमी परतून मागता. दोनी हात आमच्या वयर उबारया. येवक्रिस्तांतल्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. तुमच्या कुटुंबान कोणाची भुरग्यांची तेणेना जेजूच्या मुखार उबारया. जेजू आज तुज्या मुखार आमी उबारता. कोणाक आमच्या भुरग्यांक काजाराचे सैरीके म्हणूना त्या भुरग्यांक आमी जेजू मुखार उबारया. जावं फुडें काम नासतना आसतात आमच्या कुटुंबांत कोणी तांकां जेजूच्या हातान समर्पीत कर सांगाता म्हणून वडातळान म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्तांच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की जेजू परतान तांचेले उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जेजूचो पाटलावदार आमी जावया. खंयचे वायटाक आमी आज बली जाल्यार जांफ्रो बॉम्ब्या पुजा, जांफ्रो माटमंत्रा लागीं कोणाले बोलमे विसरूंक वेचे ना, जांफ्रो नाडीक आनी हेरा वस्तूंक आमी पातयो उंचे. खंयची वस्त आमच्या घरान दवरला जांफ्रो प्रत्येक तरान आज अन्य देवाक ह्या आंगुण्यो घालची. जांफ्रो वायट सवय सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स, जांफ्रो आज वायट पितूर पळोवची नाका जाल्ल्या वायट सवयेक सांपोवन बसता जांफ्रो ह्या सगळ्या बंदखणीत हांव तो जेजू आज सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया वेळार. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 20 म्हणटा वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतला देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक जेजू मुखार उबारया. विशेष करून मागया आज सगळ्या ल्हान भुरग्यां खातीर कितली भुरग्यांच्या आवपाची कंप्लेंट आसा. भुरगीं हट धरून आसात, रट्टे आसा, इस्कॉल वता आसतना पिडा तांकां इवन सीक पडटात. जांफ्रो आज मोबायलांत एडिक्ट जालात, जांफ्रो एग्जामीन फेल जाते आसात, शिकले मोतींत उराना तांचे. दया कर माग्याचें आसा. ह्यो क्रिस्तांतल्या त्या जेजू लागीं मागया. म्हज्या सोम्या ह्या भुरग्यांक तुज्या हातान आमी उबारता. सोम्या वर्ते मोल दिवन तुवें विकते घेतल्या ह्या भुरग्यांक आज दया दाखय. ल्हान भुरग्यांची बिरमत पाव जेजू. कितली भुरगीं आमचे सीक आसात, कितली भुरगीं हट करते आसा इस्काल वचूंक, कितले एग्जामीक उणे मार्क्स घेतला, शिकले तांच्या मोतींत उराना. तरणाट्यांक काम ना जेजू. कितले तरणाटे कांगाल जाला, देदस्पर जाला, आज टेन्शनार आसात. तांचो फुडार तुज्या मुखार उबारता. काकळूत कर, तुज्या रक्तान नितळ कर, आशीर्वादीत कर जेजू. सगळे तरणाटे तुझ्या पवित्र आत्म्यान भरून दी. सगळे भुरगे तुझ्या दैवीक शक्तीन भरून दी म्हणून आज विश्वासान जेजूला मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या
आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फळीपणापासून. Psalm chapter 16 verse 11 म्हणटा तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुझे मुखार म्हाका मेळटले आनंदाची परती आनी तुज्या उजव्या सासणाचें सूख. आज माग्या प्रत्येक तरा कोणा भुरग्यांची देणे ना, कोणाच्या कोर्टांत केस आसा, लॉन आसा, प्रत्येक मानसीक पिडेन आसा, कश्ट आसा, इरान आसा, समर्पित करता आसतना माग्या आमच्या पवित्र सभे खातीर, आमच्या पागेन पापसाहेबाक, कार्डिनलांक, सगळ्या आर्चबिस्पांक, बिस्पांक, याजकांक, धर्मण्यांक, डिकन्सांक, माग्या विशेष रितीन पवित्र सभेन वावर करतल्या जण एकल्यांक, माग्या सेमिनरी शिक्षक ब्रदर्सांक, प्रथम मिशनरी गांवांत वावर करतल्या जण एकल्यांक, प्रत्येक तरान आज आमच्या पवित्र उतर प्रायर आसा जांफरो तांचे तर माग्या सगळ्या उतर प्रायर आसल्या जण एकल्यांक सुमेचे ते समर्पित कर. माग्या जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेसूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फळीपणापासून. जण एकले जाता जाल्यार एकडी दिमी घालया. सगळ्या पिढे आसतात रे माग्या. एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 17, निर्गमनान 30 आनी 3 20:17. सर्वेस्परान मोशेक म्हणलें जे कितें तुवें विचारलाय ते हांव करतलोच, कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभला आनी हांव तुका तुज्या नांवान वळखता. तुज्या नांवान आज खंयची पिडा तुज्या जिवितान आसूं न्ही, तुज्या नांवान वळखतलो. तुजो सोडवंदार, तुजो जीव जातलो, तुजो जेजू तुज्या मदें आसा. एक घडी भर माग्या आमी मंगळा जेजू. आज कितल्या पिडे आसतना आमकां मागूंक सांगला, कितली कॅन्सरची नांवां आसा जेजू. दिसान दीस ही नांव वाडोवन वाडोवन येते आसा. मागता हांव सोम्या तांची काकूत कर, तांचे दया दखय. सोम्या तांणी खंयची ट्रिटमेंट आज किमो जावं दी, खंयची ट्रिटमेंट चालू केला जावं फुरो स्टॉप जावं दी ती पिडा जेजू. काकूत कर जेजू, तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. तेंच्या कुटुंबां तर हाक भोव मान आसा तुका आयचे दिसा जेजू. तांची बिरमत पाव, तांची बिरमत पाव. ह्या पिडेंत हांव तांकां निवार सोम्या. सोम्या कितलो किडनीची डायलिसीस आसा, उदक पिवंक चड जायना, आज सगळ्या वाटेर कश्टोन आसा जेजू. तांची दया दखय. कोणा ओपन हार्ट सर्जरी म्हणला, हार्टान ब्लॉक आसा म्हणला, आज डिस्काची समस्या आसा, हांतुरणांतल्यान उठोन चलोवंक जायना. जांफरो सोम्या आज कितलो स्पॉन्डिलायटीस प्रॉब्लम आसा, PCOD प्रॉब्लम्स आसा. वय जेजू आज मागता सोम्या हाय डायबिटीस, हाय ब्लड प्रेशर, हांतुरणां आसा, हॉस्पिटलां आसा, गँग्रेन जाला, पांय कट करचे म्हणला, थोडे गाय पेकोवंकच पेकना. कितली बावणी आज प्रत्येक तर वळवळून आसा, ICUत आसा, वेंटिलेटर आसा, मोडची लास्ट स्टेजीर आसा. ह्या वेळार तुजेर नदर लावन आसल्या हर एकल्या बावणीची काकूत कर जेजू. तुजें रगत तांचेर वळोवन दी. गुण जावची सगत त्या टॅबलेट्साचेर तांच्या कुडीच्या विश्वाचेर वळोवन दी जेजू. तांकां ट्रीट करचो डॉक्टर एनॉयड जावन दी, ब्लस जावन दी जेजू. जेजू आज मागता नदर लाय तांची काकूत कर. सगळ्या वायट तो निवार तुजी गुण जावची सकत रिसीव करून दी म्हणून दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. बाबार्थान आनी विस्वासान सोमेची गुण जावची सकत आमी अनुभव करया म्हणून सांगाता म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची. आमच्यामध्ये आसलो फादर ग्रेगोरी पिंटो प्रत्येक तरान ओबिडियन्सा विशयान शिकवण दिता आसतना आनी सगळ्या आराधन ते मुंदरून व्हरतले. मोगाळ भावा भयणीनो, देवाचें उतार पावते बरे परगट करूंक देवान म्हाका कृपा दिवचे पासत म्हज्या पासत मागा. आनी तशेंच हें देवाचें उतार म्हज्या आनी तुमच्या काळजान कणसोंक पवित्र आत्म्याचें बळ आमी मागया. सांत पावलान फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप, चॅप्टर 2 वर्सेस 6 to 8. सैमान तो देव तरी त्या समपणाक तो लबदोंग रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपरी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो करून मरणा पर्यंत, कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. मोगाच्या भावा भयणीनो, आतांच तुमी ह्या वाचपांत आयकलें, जेजू देव जावन आसतना देवाच्या उतराक तो पाळो दिवन ह्या संवसारांत येता आनी देव जावन आसलो तो आमचे बरी समाज मनीस जाता आनी अशें देवाक तो विधेय जाता. विधेय जाता कुर्साचें मरण पर्यंत तो विधेय जाता आनी देखून ताच्या विधेयपणाक इनाम जावन देव ताका उंच उबारता आनी सक्ता वरणी वर्तें नांव ताका दिता. आनी अशें मोगाच्या न्हू, आयच्या दिसा आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा विधेयपण. विधेयपण लॅतिनांत ओबेदिरे म्हणटात, म्हळ्यार सो अर्थ, ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा आमी आयकोनचें. ओबेदिरे म्हळ्यार आयकोनचें, न्हय खाली आयकोनचें पूण गमान दिवन आयकोनचें. आनी पवित्र पुस्तकांचो असो अर्थ जावन आसा देवाचें उतार आमी आयकोनचें, मोगान आनी गुमान दिवन आमी आयकोनचें आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी चलचें. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी पळयता म्हाका आनी तुमकां देवाचें उतर आयकोन देवाच्या खुशेक विधेय जावन चलोवंक मस्त कश्टांचें. मनशा सैब आमचें तें आसल्यान देवाक विधेय जावंक, देवाच्या योजनांक विधेय जावंक आमकां खंडीत कश्टांचें. आनी कित्याक कश्टांचें? कित्याक आमकां हर एकल्याक आमच्या जिवनांत आमचें प्लॅन आसा. कोणी ताच्या भुरग्यांक बरें शिकप, कोणाकी बरें काम, या आनी कितेंय कुटुंबांत बरेंपण, बरी भलायकी, अशें आमची योजना आसा तर एकल्याची. पूण कितें जाता, अशी आमची योजना आसतना देव ताचे योजनान आमच्या योजना मदें येता. ताचें योजन हाडन तो आमच्या योजना मदें येता आनी आमच्या योजना मदें सबारपटी आनी देवाच्या योजना मदें एका तराचो संबंध आसना. देवाचें प्लॅन एक, आमचें प्लॅन एक. आमी ह्या वाटेन ओडटा, आमकां बगता देव आमकां त्या वाटेन ओडता म्हणून. आनी देखून सबारपोटी आमकां देवाची खुशी कळोवंक बारीक कश्ट. चिंत्या कोणाचें काम गेलें, कोणाचो भुरगो देवादीन जालो, कोणाकी पिडा आयली, हें कित्याक देवान दिवचें म्हणून समजूंक आमकां मस्त कश्टांचें. आनी देखून कितें जाता,
आमचो भवार्थ सकास धंडळटा. आमी एका वाटेन देवाक दूर जाता. देवा तूं आसाय जाल्यार अशें तूं करून कित्याक सोडताय अशें आमी देवाक दूर जाता. तुमचे मुखार 2 व्यक्ती हांव दवरता. पयलें जावन आसा मोइसे या अब्राहम. पयलो जावन आसा अब्राहम. पळया 90 वर्सांच्या प्रायर ताका एक भुरगो जल्माता. खोली खुशी कसलो संतोश. उतर प्रायर एक चेरको जालो म्हणून आनी कसली पुरातांनी योजना केल्ली कोणा ह्या भुरग्या खातीर. आनी त्या दाळ देव कितें करता. देव आब्रामाक येवन सांगता आब्रामा तुज्या पुताक म्हाका भाली दी म्हणून. कशें बघा नाका आब्रामाक. तसो एकलोच पूत उतर प्रायर जाल्ल्या पुताक देवन सांगता तुज्या पुताक म्हाका बाली दी म्हणून. पूण आब्राम देवाचेर घट्ट बावार्थ दवरता आनी ताच्या पुताक बाली दिवंक तो वापून व्हरता. आनी उरली काणी आमी जाणाव. आनी दुसरो व्यक्ती जावन आसा जोना. देवान ताका सांगलें जोना निनिवे शहराक वच आनी थंयच्या लोकांक पाताक रोडोंक वचूं तांकां शिकोवन दी म्हणून. पूण जोना भियेलो. कित्याक ताचें प्लॅन दुसरें आसलें. देवाचें प्लॅन दुसरें आसलें. आनी देवाचें प्लॅन पळोवन आनी आयकून तो भियेता आनी तो धांवता. आनी आमी जाणाव ती काणी कशें तो दर्यांत आसतना तो दर्यांत ताका घालतात आनी कशें एक माश्टली ताका गिळटा गे म्हणून. अशें आमी पळयता दोग व्यक्ती. एकलो देवाची खुशी करता. आब्राम देवाची खुशी करता. आब्राम नेणा आसलो देव अशें कित्याक विचारता ह्या प्रायर म्हाका एक भुरग्यां दिल्या उपरांत ह्या भुरग्याक तूं बाली दी म्हणून अशें कित्याक विचारता. आब्रामाक समजोवना. पूण आब्राम देवाक विधेय जाता. जोनाकी समजना म्हज्या वाटेन हें प्लॅन आसा हें प्लॅन आसा. कित्याक म्हाका देव त्या निनिवे शहराक वचूंक सांगता. तो लोक म्हाका आयकोन सोना. तो लोक म्हाका जिवशी मारतलो अशें भियान तो धांवता. दोग व्यक्ती पवित्र पुस्तकांत 2 तरांचे मनोभाव. आनी मोगाच्या न्हू सबारपटी आमी तशेंच न्हय गे. थोडे जाण आमी आब्रामा बरी जावन आसा आनी थोडे जाण आमी जोना बरी जावन आसा. आमी सबारपटी हांव आनी तुमी देवाचें योजन आमच्या योजनाक मदें आयलें म्हणटाना आमकां तें समजना जातल्या वेळार आमी देवाचेर आमचो भवार्थ धंडळटा. आनी हें मस्त जाणांक जाता. आमी दूर जाता आनी म्हणटा आमच्या काळजांत इतलें मागलें इतलें विचारलें देव हें कित्याक म्हाका दिना गे म्हणून. कित्याक देवाची खुशी आमकां समजूंक कश्ट. पूण आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत मस्त जाण देवाच्या कुशेक खाली जाले. पयलो जावन आसा आब्राम नेणा आसलो ही कसली देवाची कुशी गे म्हणून. पूण तो देवाच्या कुशेक काल जाता. आमी मागीर आमी पळयता जॉबाक. तुमी जाणात जॉब एक भारी ग्रेस्त मनीस जावन आसलो. देव ताचे तान पूर आस्त बदी काडून व्हरता न्ही. मात्र न्ही ताची भुरग्यांक मरण येता आनी सगळ्यांक मरण येता ताच्या कुटुंबांत. पूण जॉब कितें म्हणटा तासो भवार्थ देवा थंय धंडळना. तो म्हणटा देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव वर्तें जावं म्हणून. पळया कसलें विधेयपण. मागीर आमी पळयता आंकवार सायबीनीक देवदूतान तिका सांगलें तूं पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन गर्भेश जातली म्हणून. आंकवार मागीर समजना असो अर्थ कितें गे म्हणून. ती म्हणटा हांव एक आंकवार चली हें कशें हांवें गर्भेश जावचें आनी हें कितें देवाचें आवय म्हळ्यार कितें. कित्याक ती एक हळ्ळेची व्यक्ती जावन आसली. पूण देवाची खुशी म्हूण आयकतना ती कालती मान घालता. आनी तशेंच पयल्या वाचपांत तुमी आयकलें हांवें सांगलें पयल्याच्या वाचपांत जेजू देवाच्या संगी समासम देवा संगी आसतना देवाची ह्या कुशेक पाळो दिवन आमच्या सोडवणे खातीर तो येता. पूण ताका तें सुलाभ जावंक ना.
तो जेसेमनी मळ्यान आसतना तो म्हणटा देवा ही काल्स म्हणजे तावन तूं काड न्हय हे कश्ट म्हज्यान सोसूंक जायना म्हणून. पूण केदाळा ताका ही देवाची खुशी म्हूण तो जाणा जाता गी त्या दाळो त्या खुशेक तो विधेय जाता. पूण हांकां कोणाय की देवाच्या कुशेचो अर्थ कळोना. पूण एक ती जाणा आसली देव हाच्या फाटल्यान आसा म्हणून. आनी आमी पळयता देव हाच्या फाटल्यान आसा म्हणल्यार असो अर्थ कितें म्हळ्यार मोग करसो देव खंडी जावन म्हाका वायट करिना आनी म्हाका समजनातल्या वेळार देव खंडी जावन म्हाका बरें करता म्हणलो असलो एक तीर आनी जीव बावार्थ तांचे मदें आसलो. ह्या सौगा मनशा हांवें तुमकां सांगिल्लें दिल्ल्या दाखल्या पैकी ह्या सौगांतय असलो एक बावार्थ आसलो. आब्राम, जॉब, आंकवारमाय आनी जेजू तांकां समजूंक ना देवाची खुशी. पूण ती जाणा आसली बरो देव खंडी जावन नाश करूंक सोडिना, नाशाक आमकां सोडिना आनी खंडी जावन हाचे तावन कितेंपणी देव बरें हाडटलो म्हणून आनी ते विधेय जातात. आनी आमी पळयता देव खंडी जावन पाड करिना म्हणल्या विशयांत पवित्र वांजेलांत आमी वाचता. पळया माथेवाचो वांजेल अध्याय 7 चॅप्टर 7 वर्स 11. जेजू म्हणटा तुमी खोटे जावन आसतना तुमच्या भुरग्यांक तुमी बरें दिवंक सक्सेस जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमकां कितलें बरेंपण दिवचो ना. तुमी खोटें जावन आसतना तुमच्या भुरग्यांक तुमी केदाळाय खोटें दिनात बरेंच दितात तर तुमचो सर्गीचो बाप तुमकां कितलो दिवचो ना गे म्हणून. आनी तेंच जावन आसा तेंच आमचे तांच्या त्या भावार्थाचें आनी मोगाचें फावंडेशन. आनी मोगाच्या न्हू कोण देवाक विधेय जाता देव तांकां उंच उबारता. हेंच आमी पळयलें आंकारमायच्या जिणयेंत, जेजूच्या जिणयेंत, आब्रामाच्या जिणयेंत आनी जॉबाच्या जिणयेंत. देवान तांचो हात सोडूना, देवान तांकां उंच उबारलें. देखून मोगाच्या न्हू ह्या सगळ्या विधेयपणाचें लिसांव कितें जावन आसा म्हाका आनी तुमकां हाचे विधेयपणाचें लिसांव कितें जावन आसा. पयलें लिसांव जावन आसा देवाची खुशी कळोवंक आमकां मस्तू कश्टांची. देवाचें मन विशाल आमचें मन धाकटें आनी देवाची खुशी आमकां कळोवंक कश्टांचें. पूण केदाळ आमी पातयेता गी देव बरो देव खोटें करिना म्हणून त्या खंडीत आमी पातयोंक शकता. आनी केदाळ आमचो बावार्थ आनी मोग जीव आसा गी देव आमकांय उंच उबारतलो. देखून मोगाच्या न्हू ह्या भावार्था पासून आमी मागया देवाच्या खुशेक विधेय जावन देवाच्या खुशे प्रमाणे चलोवंक म्हाका आनी तुमकां देवान कृपा दिवचे खातीर आमी मागया. कित्याक सबारपटी कश्ट येताना, पिडा शिडा येताना, अकांत येताना आमी समजना देव अशें कित्याक करता. बरो देव खंय आसा, देव आसा गे म्हणलो असलो समेत दुबाव थंय आमचे थंय येता. देखून केदाळ आमचे थंय वचलो जीव बावडटा आसा गी बरो देव खोटो करिना. देवाची योजना म्हज्या योजने वरवीं वर्ती जावन आसात असलो बावार्थ आमच्या काळजांत आसा तर आमी खंडीत जावन नाश जावन वचोंक ना. वस बावार्थ आमी मागया म्हजे पासत आनी तुमचे पासत बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमी जण एकले दिमे घालया. ह्या जग आमी सर्वांक तरी ह्या वेळा मागतलो. प्रार्थुया. मोगळा जेजू सबारपोटी तुजी आनी तुज्या बापाची योजना आमी समजूंक शकना. आमकां पिडा आयिल्ल्या वेळार, आमचे थंय कश्ट आयिल्ल्या वेळार, आमकां सलवणी भोगोवंक मेळटाना, आमचें काम वेताना, आमचें बिजनेस पाड जाताना तुजी कशी हातूंत कसली तुजी खुशी म्हणून आमी समजूंक शकना. पूण आज तूं आमकां सांगताय केदाळ आमचे थंय जीव बावार्थ आसा गी, केदाळा बरो देव खोटो करिना म्हणलो बावार्थ आमचे थंय आसा गी. आमी खंडीत जावन
तुज्या कुशेक वेंग मारूंक शकतलें हांव. वस्तू जिवो बावाडटा तूं आमकां दी जेजू. जो तुवें पवित्र वांजेलान सबार नवार्दीक व्यक्तींक दिल्लो तोच बावार्थ म्हाका आनी आमकां समेस्तांक दी म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमची तकली आमी बागोवया. निमाण्या बेसांवाक आमी तयार जावया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आमी अनाउन्स केला 16, 17, 18 आज पयलो दीस. फाल्यां आनी परवा विशेष मांडावळ माय दे दीस चर्च ग्राउंड पुत्तूर ह्या सुवातेर विशेष रितीर एकामेकाक सांगा आनी जायती भाव भयणी आमी भाग घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकुया. मुगे नांव लॉरिना. हांव युकेसान ही टेस्टिमनी दिता. मुगे बाबा जातकीर बाबागे नेका तकले कडेक लंप येयलोले आनीक डॉक्टरा दाखयल्यार डॉक्टर म्हणपा लागले स्कॅन करपा पडटलें. बट स्कॅनिंगा डेटू मेळना जाली. लायक आफ्टर 3 months तेमी डेट दिली. बट 3 months वॉज लाँग टायम. सो हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आनी विदीन 3 months तेगे बिफोर स्कॅनिंग ते लंप डिसएपियर जालें. सो ह्या व्हडल्या मिरेकला पासत हांव दुनिया देवा काळजां आर्गां दिता. तशेंच पयर लास्ट वीक आमगे बाबा खूब बरो जालो आनीक तेका हाय फिवर येयलो आनी ऑल ऑफ सडन तेगे जोर रातीको तकली मारलो. सो फर्स्ट दीस आमी घराको कशें करून हँडल केलें. बट नेक्स्ट डे सारको हाय फिवर इतलो जालो की तकली मारलो आनी तो ऑल ऑफ सडन तेणें अशें करून दोळे बी पोतिले आनी अनकॉन्शियस जालो. सो एमर्जन्सी आमी तेका दोतोरागेर व्हेलो. बट डॉक्टर्सान कांय ट्रिटमेंट करूं ना. डॉक्टर्स म्हणपा लागले तेगे जातलो. सो हांवें मेडिसीन बी कांय दिवं ना. ब्रदर प्रकाशा पुतून पेटिशन घायन ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें सगळे फॅमिली मेम्बर्सां सेंड करून फॉरवर्ड करून सगळ्यांनी प्रे करून बाबा विदीन 2-3 days बरो जालो. आतां मातशें थंडी आहा बट नो फिवर एट ऑल. पुतून तेश कोन्न मागीर जोर माथ्या मारूं ना आनी आतां बाबा बरो आहा. ब्रदर प्रकाशा काळजांसान थँक्यू म्हणटा. तेगे टिमी थँक्यू म्हणटा आनी बाबा पासत मागलो म्हूण सगळ्यांक थँक्यू. आनीक जेजूक काळजांसान दिनवास आर्गां वाखाणी तुका जेजू. लव यू जीजस. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. वंदन तुका, स्तुती तुका दुनिया जेजू. हांव बॉम्बे टावन ही म्हजी 3 साक्ष दिवंक अपेक्षिता. ही साक्ष दिवंक मस्त गळाय केल्ल्याक हांव दुनिया जेजू लागीं भोगसणे मागता. पयली म्हजी साक्ष म्हज्या पुताक आनी सुनेक इज्रायल वचूंक आसलें मे म्हयन्यांत. हेच्या पयलें 72 वरां भितर तांकां कोवीड टेस्ट आसलें. ते टेस्ट तांणी केले आनी रिपोर्ट पॉझिटीव आयलो. म्हज्या पुताक आनी सुनेक मस्त आकांत जालो आनी कितें करचें म्हूण समजूंक ना. 1 दीस बाकी आशिल्लो. हांवें तांकां सांगलें भियेनाकात.
हांव तुमचें मागणें 2 वर्सां जावन आयकतें आसा. हांवें पातयेणेन मागलें आनी देवाची उतरां उसरते रावलीं. आनी तांणी दुसरे दीस कोवीड रिपोर्ट केलो आनी तो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी ती बऱ्या भशेन इज्रायल वचून आयली. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हाका थोड्या दिसां जावन पोट दुखोन मोशन जातालें. एक दीस हांवें पोटाक कुरीस काडून पातयेणेन देवा लागीं मागलें आनी आजाप म्हणल्या बरी अर्द्या वरा भितर म्हज्या पोटकाणी रावली आनी ताच्या उपरांत म्हाका कांय समस्या नात. आनी ही म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हजो पासपोर्ट करूंक दिल्लो पुलीस व्हेरिफिकेशनांत तांकां म्हजे डॉक्युमेंट्स समानांत म्हूण मस्त दीस तांणी आमकां हांगा थंय धाडून त्रास दिले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाची उतरां दिलीं. हांवें ती उतरां सदां नीत उसरते आसलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजो पासपोर्ट हाताक मेळ्ळो. इतलें सकट आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या म्हज्या सोम्या जेजूक आर्गां महिमा दिता. तशेंच आमच्या खातीर दीस आनी रात म्हूण लेखी नासतना मागच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी तांच्या कुटुंबदारांक आनी पाद्राबांक हांव सदांच देवा लागीं हर एका दिसा मागता तांच्या खातीर. तांकां बरी भलायकी मेळोवंक, लांब आवंक, बरी मोतीक समाधान हर एका वाटेन तांकां सुरक्षीत राखून व्हरच्याक म्हूण. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बे कुर्लातावन उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर पोटांत खटीन हार्नियाची दूख सुरू जाली. तिका आमी लक्षिला एका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. थंय त्या डॉक्टरान तिका पयलीं 3 फावटी सर्जरी जाल्ल्यान ही 4th सर्जरी तिका रिस्क आसा म्हूण सांगलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी टिमाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. डिवायन मर्सी टिमान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड आमी आनी आमची फॅमिली मेंबर सगळे रिपीट करनासल्ल्या. त्या वेळा आमकां एक दुसऱ्या डॉक्टराची वळख जाली. त्या दुसऱ्या डॉक्टरान आमच्या मम्मीची सर्जरी कितेंच रिस्क नासतना बऱ्या तरान केली आनी आतां आमची मम्मी बरी आसा. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक बरें काम मेळोंक हांव मागोन आसली आनी म्हज्या पुताक बरें काम मेळ्ळां दुबयंत. देखून हांव डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दाराळ आशिर्वादां तांचेर मागतां. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. अडोर यू जीजस. हांव फ्लॉसी मँगलोरतान उलोवन आसा. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर देवा लागीं बोगसाणें मागतां. म्हजो न्हवरो गल्फांत काम करन आसलो आनी हांव म्हज्या दोगा भुरग्यां सांगाता गांवांत वस्ती करन आसलें. हांव देवा लागीं मागोन आसली आमकां एक स्वंत घर फावो करूंक आनी आमी फॅमिली सांगाता रावंक आमकां अवकाश करून दी म्हणून. म्हजो न्हवरो रजर गांवांक आयिल्ल्या वेळार आमी एक फ्लॅट कान घेतलें आनी तशेंच म्हाका गल्फांत हांव जॉब ऑफर आयलें आनी सगळे प्रोसेस बऱ्या तरान जालें आनी हांव आतां म्हज्या न्हवऱ्या आनी भुरग्यां सांगाता गल्फांत वस्ती करन आसा. देवान केल्ल्या येद्या व्हड्या अजापा खातीर आनी केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. थँक्यू जीजस.